देवा तूं खालत्यांची भेट करताय आनी बापाय सारक्या मोगान आमकां बुजयताय। क्रिस्त सोमण्यारी जावन आमचे मदें आयिल्ल्या आमच्या देशीच्या श्रेष्ठ म्हणयाऱ्या आमी तुका आमचो मोगाचो मान भेटयता। उलयता उपरांत इगर्जीच्या मदल्यान मुखल्या दरवट्यापर्यंत वचून धर्माध्यक्ष लोकाचेर पवित्र उदक शिंपडयता। उदक शिंपडाय सोमिया आमी आमी करजा आमी म्हाका सरतो तुमचे सोबे आसो प्रार्थया भाग्यवान सुमी आसर पदवेधरा बापा ससनाच्या देवा आयक आमचे मागणे आनी दया करून तुझ्या भाग्यवान पडव्यांक सर्गींतान पाठय। हांगासर रावतेल्या सुमेस्तांक तो राखों दी, तांचे तो पालन करूं दी, तांकां सांबाळूं दी आनी तांचे संगता रावन मोगान तांची जतन घेवं दी। क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिपात। आता फिरगज याजक आपल्या हातांत क्रुसिफिक्स इमाज घेवन मुखार येतलो। क्रिस्ता आमच्या सर्वोंदरच्या नांवान आमच्या फिरगेजीची भेट करूंक आयिल्ल्या आमच्या गवळ्या तुझ्या नबेन दिल्ल्या क्रिस्ताच्या हिंडाक ताच्या सर्वोंदराचो संदेश तूं हाडून आयलाय म्हूण ह्या कुर्साच्या गुर्ता वरवीं आमी वळखत आहोत। आता फिरगज याजक पास्कांचे वाती तावन पेटयली मानाची वात धर्माध्यक्षाक दितलो। क्रिस्त जावन आसा संवसाराचो उजवाड, ताका पाती येता तो उजवाडांची येता आनी ताच्या उजवाडाक काळोख फळता। आमचे थंय बाबर्ताचो उजवाड पेटोवंक तुका आमच्या गवळ्याक आधार आनी कृपा लाभो। त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन। या वर्त्या कामांत धर्माध्यक्षा सवे आपण वावुरतात म्हण दाखोवचेक फिरगज याजक आणि फिरगजीचे गवळीक मंडळीचे संदे आता तांच्यो वाती धर्माध्यक्षाच्या हातांतल्या वाती तावन पेटोवन वेदिस्ताना वा ताचे सकला भोंवतणी रावतले। दिमुजा दिव्यान गेल हावे जळजात पावो गरजाक अखेर पर्यान गावया होसाना गावया होसाना गावया होसाना रायाच्या राया गावया होसाना गावया होसाना गावया होसाना राया दिमुजा काळजान मोग सेवा करच्या दिसोम्या मोग मोज्या काळजान दिमुजा काळजान मोग सेवा करच्या
सेवा करूच्या अखेर पर्यंत गावया होसाना गावया होसाना गावया होसाना दिमुच्या दिव्यांतेल दिव्यांतेल दिसोम्या ते मोजा दिव्या दिमोजा दिव्यांतेल हावें जळच्याक फावो कर जळच्याक अखेर पर्यंत गावया होसाना गावया होसाना गावया होसाना रायांच्या राया गावया होसाना गावया होसाना गावया होसाना राया. लोकांनी बसचे. पवित्र सभेचे सांदे आमचो श्रेष्ठ गवळी जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त संवसारांत ताचो प्रतिनिधी जावन आसा आमचो भाग्यवान बाप फ्रांसीस. तर बाबार्थान आनी मोगान एका गिता द्वारे ताका आतां आमी मान करुया. सकडांनी उबे रावचे. रोमाशे रंगासो पाट दाखयत आमकां सर्गावाट रोमाशे रंगासो पाट दाखयत आमकां सर्गावाट इगर्ज माता कातोलीक तिचे मस्तक बळावीक इगर्ज माता कातोलीक तिचे मस्तक बळावीक राग देवा सर्वेश्वरा राग आमच्या पापा सैवाक राग देवा सर्वेश्वरा. प्रार्थुया. देवा समेस्त बावार्थ्यांच्या गोवळ्या आनी सलयनरा तुझ्या सेवका फ्रांसिसाक तुझ्या पवित्र सभेचो श्रेष्ठ गोवळी नेमो तुवें कुशिवेली. ताचेर दयेन दिश्ट घाल. ताचे कालासल्ल्यांक उतरान आनी देखीन ताणें उपकार अशें आनी ताच्या ताबेन दिल्ल्या हिंडा सोवें ससनाच्या जिनयेक ताणें पावोसें कर म्हण आमी कालतेपणी मागतांव. क्रिस्ता आमच्या सुमिया मरे पात. आमेन. वाती पालवून जाग्याक पाठयेची. ही माफी प्राचित बऱ्यो करण्यो आनी भक्तीच्या करण्या वरवीं जोडी येता. त्या पासत गवळीक बेटेचो वेळ खुरपेचो वेळ शिक्षेची माफी दिवचे देवाचे हक्क. कितली बरी पदकांची दूख आमी धरताव तितली चड माफी आमी देवातावन जोडतल्या. अदीक मानादीक जेराल्ड लोबो क्रिस्ता थंय बापय आनी वडील. उडपी दियेसीजीचो गवळी हांगासर हजार आसल्यांक हे गवळीक बेटे वेळार गवळ्यान सोलोवच्या खंयच्याय एका सेवा धर्मीक रितीक हजार आसल्या समेस्तांक परिपूर्ण ह्या प्लेनर इंडुलजन्सां दिता आनी पाठयता. देखून भोव भाग्यवंत फ्रांसिसाक आमच्या पाप साहेबाच्या आनी अदीक मानादीक जेराल्ड आमच्या बिसाहेबाच्या आनी पवित्र सभेच्या बऱ्या हिता पासून देवा लागीं मागा. सांगात म्हणया. हांव पातके सर्वपदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून गुणानुसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसून भाग्यवान सदां सांगपाक मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सदां औंकवार भाग्यवान मरियेच्या श्रेष्ठ बडव्या भाग्यवंत मिंगेलीच्या भाग्यवान जुआंव बाप्तिस्ताच्या भाग्यवान धर्मदूता पेद्रू आनी पावलोच्या आनी समेस्त भक्तांच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं सर पदवेदार देव तुमची काकुळट करून दी
आनी तुमची पातकां भोगसूं दी आनी सस्नाच्या जिविताक तुमकां पावोवं दी. आमेन. सर पदवेदार आनी काकुळदार देव तुमच्या पातकांची माफी बोगसाने आनी सुटका तुमकां दिवं दी. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदांच तुमचे सोवे आसूं. आमेन. हे इंडुलजन्स जोडूंक जाय तर आमी आमचो भावार्थ पासारूंक जाय. ह्या पासून आपोस्तलांची सत्मंतां म्हणया. सत्मंता देवा सर पदवेदारा देव सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमया जो पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भे सुमवलो आमकां निर्यतान जल्मलो वंश ताका तांणी सोंसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्या तो परतून जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला तेकान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे मोक्षाने कुडीचें जिवनपण सस्नाचें जिवीत. आमेन. आमच्या गोवळ्या संगी आमी देवाची परजा एकूटाम जशें आतां जमल्या देखून आमच्या सर्गींच्या बापाक एका ताळ्यान उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज संभाळ्यो तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशें संवसारात जावं. आमचो दिसपडटो आज आमकां आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिसांव तशें आमची पातकां बक्षिस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आता आमी मरण पावल्ल्या पासून देवाच्या शब्दाची भक्त चलयतल्या. पयलो भाग सुरविल्ले मागणे वाचपा आनी प्रवचन देव मंदिरांत चलोवन व्हरतल्या. आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसूं. भावां भयणींक तुजो शाश्वत सांगत आनी सर्गींचें सुख पावो कर जो जियेता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. भावा भयणीनो, मरणाचो विशय घेतल्यांची परिस्थिती तुम्ही जाणात जायजे म्हूण आमची अपेक्षा. तेन्ना बरवसनांतल्या हेरां परी खंती बरी तुम्ही जावची नात. जेजू मेलो आनी परत्यान जिवंत जालो हे आमी सत्मंतां जाल्यार ताजेर बोवार्थ दवर मेल्लेल्यांकी तांचे सवे देव जिवंत उठयतलो. सोमयेंची शिकोवण म्हूण चिंतून आमी तुमकां सांगता. आमी सोमी परत्यान येसर जिवंत उरतली ती मेल्ल्याच्यांकीन मुखार आसची नाव. परत्यान येसर जिवंत उरतली ती फर्माणांचे गरजणेक श्रेष्ठ दुतांच्या उल्याक आनी देवाच्या तुतुरेच्या आवाजाक सोमींच स्वता सर्गींतावन देंवतलो. तवळ क्रिस्तांतय विश्वास दवरून मरण पावली पयलें उरतली. उपरांत आमकां तवळ पर्यंत जिवंत उरिल्ल्या तांचे संगता अंतराळार क्रिस्ताक मेळोवंक कुपाचेर उखलून व्हरतले. त्यानंतर सोम्या संगता आमी सदांच आसतल्या. देखून एकामेकाक हें सांगून तुमी बुजवण दिया. देवाचें उतारे. सर्वेस परमोस गवळी कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस परमोस गवळी कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस परमोस गवळी कांयच म्हाका उणेना. पांचवो जरो मेळटा थंय तो म्हाका विशीव दिता.
निशांत उदका सरशीं म्हाका तो आपोवन व्हरता म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता सर्वेस परमोचो गोडी कांयच म्हाका उरना आपल्या नांवासरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भिवसुना कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय तुजो दांडो आनी बेतसाक ती म्हाका धैर्य दितात सर्वेस परमोचो गोडी कांयच म्हाका उरना गर्दचे वाण म्हज्या दुस्माना हुचेर तुवें तयार केलाय तेलान म्हजे मातेंत मागताय म्हजें कोप भरून वंताता सर्वेस परमोचो गोडी कांयच म्हाका उरना सर्वेस परमोचो गोडी कांयच म्हाका उरना हालेलुया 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 हांव जीवनपणाने जिवीत म्हणटा सोमी जो कोण म्हाका सत म्हणटा हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता ते वेळी जेजून लोकांक म्हणे बापान म्हजे आदीन केल्ले सर्व म्हजे ससी येतले आनी म्हजे ससी येतल्याक हांव केदीच पयस करिसो ना कित्याक हांव सर्गीन तावन देंवन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्ही बगार म्हाका धडलेल्याची खुशी करूंक आनी म्हाका धडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हजे आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाय बगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवांत उठयचय पुताक देखतल्या आनी सदमंतल्या प्रति एकल्याक सासणीक जिवीत मेळा जाय हीच म्हज्या बापाची खुशी हांव तांकां निमाण्या दिसा जिवांत उठयतलो देवाचे उतर हे एक प्रमुख वांटो जावन आसा सरिल्ल्या भावार्थ्यांचो उगडास काडून तांचे पासत मागणी भेटोवची जे आमच्या कुटुंबांतले आमची म्हालगडी आमची सैरी धैरी तांचे हे संवसारी पयन काबार करून सर्गी राजा उदेशी भायर सरून गेल्यांत तांचो आज प्रत्येक तरान आमी उगडास करता तांचे पासत आमची मागणी भेटयता मनशा जिवीत कितें जावन आसा ह्या सवालाक
परण्या सोल्ल्यांत आमकां अशी जबाब मेळटा, चिंत मनशा तूं जावन आसाय वर्तांतल्या फुलां बरी, शेतांतल्या तणा बरी, उदका वयल्या बुळबुळ्या बरी, पांत्याच्या दोवा बरी. हें जावन आसा आमचे संवसारी जिवीत. वर्तांत फुलयेक फुलता, आपल्या सोबायेन सबारांक तें आपणातय आकर्शीत करता. तरी पूण आमी सनाव क्रमेन ताच्यो एक एकच पाकळ्यो सोडून निमाण तें फूल धरणीक शेवटता. आनी थोड्याच दिसांनी आमची सगळी पृथ्वी 5व्या वर्णान भरता. पळोवंक ती सोबीत आमकां दिसता, पण म्हयने पाशार जावन गिमसेले दीस आयले म्हणटा आसतना ते तण बावता, उपरांत तें सुकता, क्रमेन नाश जावन वेता. उदका वयलो बुळबुळो थोड्या क्षणांक मात्र आमकां दिश्टीक पडटा आनी तो उदकांतय एक जाता. पांत्याचो तो देव पळोवंक सगळें धोवेंस बरें दिसता, पूण सकाळ सुर्याचीं किरणां पडोवंक आराम जाली म्हणटा आसतना तो धूव मायाक जाता, नपयस जाता. हें जावन आसा मनशा जिवीत संवसारांतलें. त्या वर्तांतल्या फुलां बरी, शेतांतल्या त्या तणा बरी, उदका वयल्या बुळबुळ्या बरी, पांत्याच्या दोवा बरी. न्हय शाश्वत, तात्कालीक. जल्माच्या वखदा हें संवसारी पैन आमी हर एकलो आराम करता. मरणाच्या वखदा हें पैन आमी हर एकलो सोंपयता. जल्म आनी मरण ताच्या मदली आमची संवसारी जिणी जावन आसा. जावं येती थोड्यांक ल्हान आवदेची, जावं येती थोड्यांक साबार वर्सांची, पूण जल्मल्लो हर एकलो एक दीस न्हय तर एक दीस मरण पावता म्हणलें खरें तें जावन आसा. मरण मनशाचें अंतगी. ह्या सवालाक सांत पावलो जबाब दिता. तो म्हणटा, मरणांतय मनशाचें जिवीत सरना, बगार तें बदलता. ह्या संवसारांतलो तंबू मोडून वेता, पूण सर्गार ससनाचो निवास तयार जाता. हांगा आमी आसचें तात्कालीक, पूण आमकां आसा आनी एक बिडार तें जावन आसा ससनीक. आमी पोर आयतारा पास्कांचो काळ संपयलो. पास्क म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ उतरोन म्हणून. इस्रायल परजाक तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजयनासतना, पराव्याच्या त्या फौजेक सांपडनासतना देवान शाबीतान पलतडी व्हरून पायले. पूण तीस इजिप्ताची परजा त्या तांबड्या दर्यान बुडोवन मरोन गेली. आनी त्या देखून इस्रायल परजाक ही जावन आसली एक महान घडीत तांच्या जिणयेचें तांबड्या दर्याची उतरोन. कित्याक तें उतरोन बसयल्ल्या त्या दुदान आनी मोवान वळच्या गांवाक तांणी पावोंक आसलें, थंयसर तांणी जिवोंक आसलें. आनी आमकां मरण जावन आसा एक उतरोन. उतरोन काळोखांतावन उजवाडाक, उतरोन मरणांतावन पुनर्जिवनपणाक, उतरोन ह्या संवसारांतावन बसयल्ल्या त्या गांवाक. थंयसर मरण म्हणलें ना, थंयसर अंत म्हणलें ना, बगार ससनाच्या ससनाक आमी जियेतले. सोमयान आपल्या परगट जिणये वेळार हें सत लोकांक शिकयलें. हांव जावन आसा जीव आनी जिवनपण. कोण म्हाका सत मागता
तो मरत जाल्यारय जियेतलो. आनी आयची दोनूय वाचपां पुनर्जिवनपणाचो संदेश आमकां दितात. हे फकत उतरां न्हय. बगार आपल्या परगट जिणये वेळार हे सुमयान सत म्हणलें रुजू केलां. दोनूच दृश्टांतां तुमचे मुखार दवरता. जेजू आपल्या शिसां बराबर नायम म्हणल्या शाराक पैन करून वेतालो. आनी तवळ विधवेच्या एकल्याच पुताचें मोरण मातयेक लावंक व्हरून वेताले. ताची आवय आपल्या दोळ्यांनी दुकां गळोवन पुताच्या निर्जीव कुडीचो पाटलाव करून वेताली. मरण व्हरतल्यांक जेजू म्हणालो, तुमी हांगा रावा. आनी थंयच ते रावले. आनी उपरांत त्या तरणाट्याक उद्देशून म्हणालो, तरणाट्या उठ. मरण पावल्लो. निकेपण ताका व्हरून वेतात. आनी ह्या पैनार जेजू त्या तरणाट्याक म्हणटा, तरणाट्या उठ. तो उठोन बसता. जेजू ताका आवयच्या अधीन दिता. आपलें पैन तो मुद्दरसता. दुसरे घडीत सबार पावटी आमी वाचल्लें, आयकल्लें, नियाळ केल्लें. जेजूक मार्ता, मरी आनी लाजरसाचें कुटुंब मोगाचें जावन आसलें. तोळ तोळ त्या कुटुंबाची भेट तो करतालो. त्या कुटुंबाच्या सुखादुखांत वांटेली जातालो. जेजू नातल्ल्या वेळार तांचो भाव लाजरस मोन पावलो. तांच्या दोस्तुरे प्रमाणे तांणी ताका निकेपिलो. ताका एक शिळा दांपली. ती आपल्या घरा फाटी आयली. 4 दिसां उपरांत जेजूक खबर मेळ्ळी. आनी त्या कुटुंबाची भेट करूंक आयिल्ल्या वेळार थंयसर त्या भयण्या मदें आनी जेजू मदें जावचें तें संभाशण आमी आयकलां. मार्ता म्हणाली, सुमया, जर तर तूं हांगासर आसलोय आमचो भाव मरतो नासलो. ते तांचें संभाशण बंद धरून वेता. आनी एका आईन घडये जेजू म्हणटा, हांवच जीव आनी जिवनपण. कोण म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यार जियेतलो. आनी तवळ ती बहीण जबाब दिता आनी म्हणटा, वय सुमया, हांव सतमंता, निमाण्या दिसा आमी हर एकलो पुनर उठतले म्हणून. जेजून तें सांगलें न्ही. पगार तांकां तो घेता, फोंडासरसेन वेता. आनी थंयसर पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, ताची कूड येदळस उसोंक आराम जाल्ली. तरी जेजू लाजरसाक उद्देशून म्हणटा, लाजरा भायर ये. ताका गुट लायलेल्या त्या वस्त्रां समेत तो सुमया समकार उबो जाता. जेजू लाजरसाक ताच्या भयणीच्या अधीन दिता. भावां भयणीनो, हेर घडितांय पवित्र पुस्तकांत मेल्ल्यांक जिवन केल्लें आमी वाचलां. जेजू जावन आसा पुनर्जिवनपण. तोय कुर्साच्या आल्तारेर मरण पावलो. ताकाय एका फोंडांत निकेपून व्हड एक शिळा दांपली. दोगा राखवल्यांक ताणें थंयसर दवरले. पूण आपणें सांगल्या प्रमाणे तिसऱ्या दिसा पातकाची शिक्षा जावन आसच्या मरणाचेर जेजू जैतेवन जालो. पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, जेजू मेलो आनी जिवन जालो. हें जावन आसा आमच्या भावार्थाचें सत. जेजूचें पुनर्जिवनपण जावन आसा आमकां हर एकल्याक एक नवो भरवसो. एक दीस आमी मरणांतले उठतल्या सुमयाच्या त्या पुनर्जिवनपणांत वांटेली जातल्या म्हणून. आनी आत्तां आमी सुवार्तेंत आयकलें त्याच सुमयाची उतरां. जो कोण आमच्याक फुडें मरण पावला तो निमाण्या दिसा उठतलो. आनी सुमयाच्या त्या पुनर्जिवनपणांत हर एकलो वांटो जातलो. वय आमची मालगडी आमच्या कुटुंबांतली ह्या फिरगजेन मरण पावले आमच्याक फुडें ती भायर सरून गेल्यात. आज तांचे पासत आमी मागता जे कितें तांणी
शिक्षा भोगूंक आसा ताची संपूर्ण रितीन सुमियान माफी करून तांचेर आपले काकूळट दया आनी मोग दाखोवन तांकां सुमियान बसयलें तें इनाम सर्गींचे राज बेगीन पावस जावं दी म्हणून प्रत्येक तरान आमी आस मागया. उबी रावया. आतां आमी सेमिस्त्रेक वचे. आमच्या बहिणी पासत आमच्या सुमियान जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हळें, हांव पुनर्जिवनपण आनी जिवीत. म्हाका सतमानता तो मरस जाल्यारय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सतमानता तो ससनाक मरसना. सुमिया, तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केल्यान आमच्या भावा भयणीक ससलीक जिवीत दी. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आपले पाप रडल्या चोराक तुवें सर्ग बसयलो. आमच्या भावा भयणीक तुजे राजान घे. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमच्या भावा भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तांचेर मोर मारली. तुज्या भगवंताच्या जम्यान तांकां एकठांय. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमच्या भावा भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणाक बसली. तांकां तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आज मरणाच्या हांतुरणार आशिल्ल्यांक भावाच्या बुजवणेन आनी ससलीक जिविताच्या भरवशान धीर दी. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. आमकांय बऱ्या वर्णाची कृपा लाभय. तुजे लागीं मागता आयक आमकां. सोम्या काकुत ना ना राव काकुत क्रिस्ता काकुत सोम्या काकुत सोम्या काकुत. आतां पोंडाचेर आशिर्वाद घालता आसतना पयले आमचे बापा उपरांत हांव पाटी येता हांगसर नामान मरिया म्हणलें मागणें आमी मंदरसून व्हरचें. आमच्या बापा सर्गीच्या
सुमिया देन ऐक म्हजे मागणे आणि म्हजो ताळो तुज्या मुखार पावत सर्वेस्पर तुमचे सवय असो प्रार्थया सर्वेस्परा आम्ही तुझे लागी मागता तुझ्या मेल्ल्या साकरांचे काकुळत कर तांच्या करण्याचे शिक्षा तांकां दिवं नाका कित्याक तुजी कुशी पाळूंक तांकां मोन असलें खऱ्या भावार्थान हांगा तांकां भावार्थ्यांतय एकवट आयलाय तेच परी तुज्या काकुळतेन सर्गीन देवदूतांच्या वरांत तांकां स्वागत मेळो क्रिस्ता आमच्या समिया मरे पाते आम्ही सकडी सांगता सरिल्ल्या आमच्या भावार्थ्यां बसत 3 पावटी ससनाचो विशय म्हणलें ते मागणे म्हणया ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर पंकोदी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर पंकोदी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर पंकोदी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन आता आमी लाईन करून परत पाटी इगर्जेक वेचे निमाणे मागणे थंयसर आसतले वडलचे बरेच दुंपेली मुखार कुरीस आनी वाती उपरांत आमी लोकांनी पुरुषावार वेचे येता आसतना तुजी खुशी जावं म्हणलें गीत गावचें उपरांत वेळ आसा जाल्यार कश्ट तेल्यान येया तुझी खुशी जावं तुझी खुशी तुझे ससी दिससी विशेव आत्म्यांतांच्या ससना दुरान तुझ्या सुमिया तुझ्या सेवकांच्या आणि सेवकींचे आत्मे पातकांच्या संकलेंतले सुटय म्हूण आम्ही तुझे लागीं परतता पुनर्जीवनपणाच्या महिमेन तुझ्या भक्तांनी विसणाऱ्या सवय नव्या जिवितात आनी उठसे कर क्रिस्ता आमच्या सुमिया मरे पार पात्रोचे गीत गावन ही मागण्या विधी आम्ही संपवची